बघेन कुचचे कुर्वे निवरम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया किती जकावंग फौ झाले हालेलुया तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया आम्हापासून देवा लागे माग हालेलुया संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया कित्याक सुमी खरों जीवन झाला हालेलुया माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुम्ही दया केले त्याच्यामुळे अंकार मरी फात ससनाच्या जिनेसो संतोष समकाला बसो कर म्हणून आम्ही मागता त्याच ख्रिस्ताच्या सोम्या मरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या मुजरण्या सृष्टीचे देण म्हाका दिलाय तुझे दबेन मुझे मोतूस वाडाय म्हाका राख सांभाळ सलय आमेन. आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे राज समकायंग तुझी कशी सरकार जाता तशीच या संसारात जाऊन आमचो दिसपडतो ग्रास समकादी आणि आम्ही आमचे सुकलेले आंबोक्षिता तशी आमची पदका बगोस आणि आमका ताणे पडो दिनाका पूर्ण वाईटांतले आमका निवार. बरे कृपेन भरलेले समितीचे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले समितीचे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले समितीचे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. Psalm chapter 139 verse 10 थंयसरी तुजो हात म्हाका चलोन व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट धरतलो. ह्या सकाळच्या वेळा त्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया. कित्याक दावीद राय म्हणटा की तुजो उजवो हात म्हाका घट धरतलो किर्तनान म्हणटा. वा अपूर्वायची कीर्तन आयचे जावन आसा कित्याक तुजो उजवो हात म्हाका घट धरतलो. आज हांव खंय वसत जाल्यार तुजो हात म्हाका पळोवंक करपाला पळय जेजू. हे सकाळच्या त्या देवाक आमी अर्घा दिवया वाकणया दिनवासया कित्याक ताचे उतार जिवे. परतून पळया वर्स 11 Psalm 139 वर्स 11 काळोख म्हाका लिपोवन दवरूं आनी रात म्हाका वेडो घालूं अशें हांव सांगीन जाल्यार वर्स 12 तो काळोख लेगून तुका काळोख न्हय आनी रात दिसा बरी परसळटा. तुका काळोख लेगून काळोख न्हय आनी रात दिसा बरी परसळटा. आज त्या सुम्या थंय आमी जियेत आसतना म्हज्या मगच्यान तो उजवाड जावन आसा. आज आमचेर खंयची काळोखाची सकत इवन काळोखाची पदवी जैत व्हरता जाल्यार त्या देवाक त्या सोडवंदारा मुखार काळोख लेगून काळोख न्हय काळोख लेगून काळोख न्हय. परतून म्हणटा की आनी रात दिसा बरी परसळटा. आज तुमी खंयच्याय वस्तूंतल्यान पास जावन वता जावं फुरो तुमी परसळीक जातल्यार कित्याक प्रत्येक रात दिसा बरी परसळटली. केदळा सोम्या थंय आमी आसल्या वेळा गायनाद्वारे ते जेजूक अर्घा दिवन म्हणया मग तुजो सोम्या नियाळटा नांव तुज्या सोम्या वाकणटा म्हणून गायनाद्वारे ते जेजू अर्घा दिवया वाकणे दिनवास म्हणया वेळा मग तुजो सोम्या नियाळटा नाव तुझे सुम्या वाकणटा मग तुझो सुम्या नियाळटा जावं नाव तुझे सुम्या वाकणटा वैभव तुझो हालेलुया गाऊन हांव हर्षिता वैभव तुझो वै सुम्या जेजू हालेलुया हालेलुया
तुझो सुम्या नियाळता नाव तुझे सुम्या तुझे सुम्या वागणता मग तुझं सुम्या तुझो सुम्या नियाळता नाव तुझे सुम्या तुझे सुम्या वागणता मग तुझं सुम्या तुझो सुम्या नियाळता नाव तुझे सुम्या तुझे सुम्या वागणता मग तुझं सुम्या तुझो सुम्या नियाळता नाव तुझे सुम्या वागणता या सकाळीच्या वेळात देवा करगा दिव्या म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक ताचो मोग आमी नियाळ नासा अपरमीत ताचो मोग जावन आसा परतून हांगा उतार पळया देवाचे 639 वर्स 10 म्हणटा की थंयसरी तुजो हात म्हाका चलोवन व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट्ट धरतलो तुजो उजवो हात म्हाका घट्ट धरतलो हर एक दिसा तुजो हात म्हाका सांबाळून व्हरता आज त्या देवाचो हात तुमी जाणेतले पळोवंक जाय ताचो हात तुमकां घट्ट धरता आज त्या सुम्याच्या दैवीक हाताचो अनुभव आमी कर्ण ताका अर्गायस आसतना हांगा ते 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Praise the Lord. I am Fiona D'Souza from Mumbai. I used to work for an airline. In July 2020, when COVID was at peak, I was given a break and told that we'll be called after 6 months. Since there were news of second wave, the company postponed our joining. 12 months had passed and there was still no sign of joining back. My parents and I were tensed and scared as we had home loan to pay and manage house expenses. I gave interview at 2-3 places. Everything went well but never received a call back. We received a prayer link from my auntie and she asked us to pray. I sent a petition to Brother Prakash. He gave us the word of God. My parents and I prayed daily and kept repeating the word of God. In a month's time, I received a call from my company and they asked me to rejoin with the same position. Similarly, I was supposed to get married in December 2020, but due to pandemic and restrictions, we kept on postponing the wedding. And by the grace of God, I finally got married in December 2021. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. हांव ज्योती फर्नांडीस इस्रायलांत हांव उलयतां. जून मंथांत म्हज्या घोवाक भुरग्यांक मस्त हुशार नासलें. ताप आनी शेळ माथें दूख मस्त सुरू जालें आनी म्हाका टेन्शन जालें. ब्रदर प्रकाशाक हांव वॉट्सॅप मॅसेज केलें आनी म्हाका किर्तन चॅप्टर 6 वर्स 4 वाजूंक दिलें आनी हांवें तें परतून रिपीट केलें आनी तेच विकांत म्हजी फॅमिली कंप्लीट गूण जाली. त्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी तांच्या ह्या मिसावांक कामांक सर्वेश्वर देव बाब भरपूर आशिर्वाद दिवन दी म्हण मागतां. आमेन. थँक्यू. जाणेकले आमी हांगाच ती 5 भासवणी आमी फेंतकोस्ताच्या तयारेक आसतना मजतदारा लागीं मागुया. जॉन 14:26 म्हणटा की पूण म्हजे नवी बापूच तुमकां मजतदार पाठयतलो आनी तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. आज पवित्र आत्मो शिकोवन जावन आसा सगळें शिकयता. आज कोणाक मेळाचें, कोणा जाल्यार डिस्कशन करचें, कोणा लागीं बसाबस करचें, खंय वचाचें, सगळें पवित्र आत्मो शिकयता. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक सकाळी आमी देवाचे उतार आयकता. पयल्यान पयले सगळे आमचे हारभार आमच्या सोम्या लागीं दिवया. आज सगळें कितें टेन्शन आसा मोतीन उठता आसतना खंयची आज चिंता घोवन आसात आमकां सतयतात ते सगळे चिन्ना सोम्याच्या हातान दिवया. कित्याक तो सोलोवन व्हरता. आमचे हात तो घट्ट धरून असो पडोवंक दिना. आमी जाता तितलें टेन्शन जाता तितलें आनी इतलें टेन्शन आमच्या माथ्यार दवरता. म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळी फ्री जाया. कित्याक म्हळ्यार 5 भासवणी पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो. तो शिकोणदार. फर्स्ट पॉयंट तो शिकोणदार जावन आसा. दुसरो पॉयंट म्हज्या मोग सताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां संपूर्ण सता व्हरून पायतलो. तो तुमकां आदार दितलो, मुखार व्हरतलो, गायड करतलो. भिया नाकात, हांव तुमच्या सांगात आसा म्हूण. पवित्र सदांच तुमकां सुचोवणी दितलो. सांगाता म्हण ह्या वेळार
जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26. पूण म्हजे नवी बापूस तुमकां मजतदार पाठयतलो, तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13. सताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. साम चॅप्टर 51 वर्स 10. एक निर्मळ म्हाका रचून दी देवा, एक नवो तीरत्म म्हजे भितर घाल. जकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10. पण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मा वतलो. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 1 वर्स 8. पण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. आज पवित्र आत्मा आमचेर आयलो, आमकां बळ मेळटलें. ये पवित्र आत्म्या म्हजे देवने, म्हाका बळ दी, घटाय दी. आयचो दीस चलोवन व्हरूंक म्हाका सकत कृपा आदार दी म्हणून आमी जाणेकले मागून ही 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. पयल्यान धन्य देवाक हांव वर्गां दिता ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर. हांव ज्योती फर्नांडीस होन्नावरचें इस्रायलांतल्यान उलयतां. म्हज्या नणंदेच्या घोवाक कोरोना पॉझिटिव्ह जाल्लें. तो मस्त सिरियस जाल्लो. ताका हॉस्पिटलांत ते एडमीट केल्लें आनी तेच 6 दिसां पयलें ताच्या भावाक कोरोना पॉझिटिव्ह जावन तो सरलो आनी म्हाका मस्त भिरांत जाली. आमी सगळीं ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकता आनी ते दीस नणंदेच्या घोवाक हॉस्पिटलांत एडमीट केला म्हूण गांवांतल्यान म्हाका फोन आयलो आनी हांव मस्त रडलें आनी घाबरलें. आनी ब्रदर प्रकाशाक हांवें फोन केलो. ताणें म्हाका सांगलें, धैर्यान राव, तुज्या नणंदेच्या घोवाक साक्रामेंता पोंदाक हांव दवरतां. ताचें आनी म्हजें नांव ब्रदर प्रकाशान घेतलें आनी सांगलें, आतांच हें नांव साक्रामेंता पोंदाक हांव दवरतां. हांव मागतां तो बरो जातलो म्हूण सांगलें. आनी हांवें ताणें सांगलीं तीं उतरां विश्वासान काण घेतलीं आनी सदांच ब्रदर प्रकाशाच्या 3 वरांच्या मागण्यांत ताका समर्पण दिवन हांवें मागलें. आनी तशेंच 5 दिसांनी म्हजो नणंदेचो घोव हुशार जावन डिस्चार्ज जावन घरा आयलो. आतां तो बरो आसा. सरेस्परा देवाक हांव लाख अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसावांक तो देव बाप चड आनी चड कृपा दिवन दी म्हूण मागता. आमेन. थँक्यू. Praise the Lord, brother. My name is Carol. I would like to give testimony on behalf of my father. On the 30th of Jan, he had a flight from Mumbai to Dubai, and on the 25th of January, he got cold and fever. We all were worried because on the 28th of Jan, he had to do the PCR test. So we all were worried about the reports. So we asked Brother Prakash for the petition for the prayer. So he gave us word of God to repeat. So my father went on repeating those words. We kept praying. We also kept repeating those words. All the reports came negative, and in the airport also all the reports came negative until he reached Dubai. And now he reached Dubai safely. Thank you, Brother Prakash and your team, for all your prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जाणेकल्याक म्हणटा. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 26. अपुरबायेन आज पवित्र आत्म्या विशयी आमी समजून घेवया. फेंतेकोस्ताच्या तयारेर आमी आसा. पळया, तशेंच आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्मोचो आदार आसा. आज आमकां आत्मोचो आदार आसा. आज आमकां आत्मोचो आदार आसा. आमकां आत्मोचो आदार आसा. परतून पळया म्हज्या मोगाचेर. आनी कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उचारूंक जायना तें आत्मोस आमच्या खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनंती करता. पळया, पवित्र आत्मो हास्कार सुस्कारांनी आज विनंती करता. आत्मो आज हास्कार सुस्कारांनी विनंती करता. जायते फावटी आमी मागणें करना. जायते फावटी आमचें तें मागूंक जायना जावं फुरो जाल्यार अवघडांतल्यान बचाव जावन आसता. कश्टांतल्यान भायर येता आसा. कशें आज आत्मो आमच्या खातीर हास्कार सुस्कार सोन आज विनंती करना आसा. त्या खातीर सांपाल भोव अपुरबायन परतून म्हणटा की तुमी देवाची मंदिरां. आज
आमी जण एकले पहिल्या सुवाते अनुभव करूंक जाय, हांव देवाचें मंदिर. हांव कोणाचें मंदिर? देवाचे मंदिर. कोणाचें मंदिर? देवाचे मंदिर. कोणाचो आत्मा म्हजे भितर वस्ती करन आसा? देवाचो आत्मा. कोणाचो आत्मा? देवाचो. देवाचो आत्मा म्हजे भितर वस्ती करन आसा. ह्या सकाळच्या वेळार आमी जण एकल्यांनी पयल्यान पयले आमी अनुभव करूंक जाय, देवाचो आत्मा म्हजे भितर वस्ती करन आसा. म्हज्या मोगाचेर स्वयं देवाची सकत आज म्हजे तें आसा जाल्यार तुमी भिवची गरज ना, बिलकुल भिवची गरज ना. एक्सपिरियन्स करूंक जाय, देवाचो आत्मा म्हजे भितर वस्ती करन आसा. तो म्हाका आदार दिता, तो म्हाका गायड करता, तो म्हाका लीड करता. बसा आनी मागा. हे पवित्र आत्म्या आज हांवें सर्टन पर्संटां पयशे दिवंक आसा. कितली भाव भयणी आज तळांतली दुकां गळोन आसा. 60 लाख गेले, 80 लाख गेले, 30 लाख गेले. पयशे हांवें कोणाक दिले? बिल्डराक दिले, आनी कोणाक दिले, आनी कोणाक दिले. तो नापत्य जाला, तो त्या सुवातेर ना, तो फोन उखलना. आज आमचे उलयना. कितले लोक आज रोडोन आसात, कितली फोनां. म्हज्या मोगाचे न्हू, कितली भावण्या बँडा थोड्या पडचे फोन करनासतना मेळात डायरेक्टली येतात आनी सांगतात, रडटात, दोळांत ते दुकां गळयतात. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी हर एक दीस आमचो मजतदार एकलो आसा, मजत करतलो एकलो आसा, आमकां आदार दितलो एकलो आसा. आमी ताचेर उलया पवित्र आत्म्या, उलया. कशें इश्टा भशेन इश्टाले उलयता उलया म्हज्या मोगाचेर. पवित्र आत्म्या म्हाका लीड कर, पवित्र म्हाका गायड कर. म्हज्या मोगाचेर न्हू, हांव काल सांजेर चापालां सुमार अर्दे वर बसून मागणी करता आसतना हर एक तळांत ते दुखात. कित्याक म्हणल्यार कितलोय लोक म्हाका फोन करता आसतना इवन 75% लोक आज पयशेची समस्या सांपडला. 75% दोळ्यांनी दुकां गळोन आसा. कळीत नासतना आमी दिले, कशे ब्लायंड जाले आमकां कळीत ना. वही म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी कितली पावणे सकयल पडला, सुकले हांव, कश्टाक पडले हांव, कळीत नासतना कश्टाक पडले हांव. आज आनी मुखार आमी तशें जावंक नसो. आमी तेच मागचे, भियानाकात, तुमी टेन्शन घेनाकात. कित्याक म्हणल्यार खंत तुमच्या जिविताचेर वजे घालते आसता, खंत तुमकां सकयल घालते आसा, खंत तुमची पिडा वाडयते आसा, खंत आज हर एक वेळ तुमकां अडकळे हाडन आसा. पयले देवसार पुसते ते भियानाका, पयशे घाल, दी आनी कितें कर म्हणून. मागीर तसो तुमकां खंतीन घालते आसा. त्या खातीर आत्म्याचो आदार मागा. कितेंय करता आसतना पवित्र म्हाका सुसय, पवित्र म्हाका आदार दी. हर एक वेळ मागा, हर एक वेळ मागा. तो मजतदार तुमकां मजत करता. कशें आमी खंय वाट कळीत ना कोणाला विचारता, म्हाका थंय वचूंक जाय, म्हाका वाट सांगच्यात गे म्हणटा आसतना तुमकां कोणी डायरेक्शन दाखयता. आतां तुमकां डायरेक्टली गुगलान पळयल्यार सगळें कळटा तुमकां. जाल्यार थोडे वाट कळनातल्या सुवातेर आमकां कोणाचो आमी आदार विचारता. सेम म्हज्या मोगाचे न्हू, पवित्र आत्म्याचो आदार विचारा. पवित्र आत्म्या सांगा, पवित्र शिकय तूं म्हाका, हांवें करचें की नाका. तुमी तुजे फ्रेंडा बरी उलया. पवित्र आत्म्याचो इश्ट, पवित्र आत्म्याचो मजतदार म्हणून घ्या. आनी तो मजतदार हर एका वेळार तुमकां वाट दाखयता. हांगा पळय रोमाकाराच्या पत्रांत प्रत्येक तर 8 ते 20 आनी 16 म्हणटा की तशेंच आत्मोस आमचे खातीर हास्कार सुस्कार सोडून विनंती करता. हास्कार सुस्कार सोडून आत्मोस आमचे ती विनंती करता. तर आमी कितली भागी म्हज्या मोगाचे न्हू. एकडी चिंता हे उतर नियाळा, आत्मो तुमच्या खातीर हास्कार सुस्कार सोडून विनंती करता. तर आमी हर एकडी टेन्शन इराराय बेजाराय आमचेच हट आमी सोडूंक तयार ना. आमकां समेचे दिवंक तयार ना. आज म्हजे देवाचो आत्मा आसा की म्हणल्या विशय आमकां कळीत नातल्या बरी आसा, विसर पडल्या बरी आमी आसा. देवाचो आत्मा तुमच्या भितर आसा. जर स्वयं देवच तुमच्या भितर आसता आसतना खंयच्या भुंयचेर तुमी पांय दवरता ती भुंय तुमच्या आशिर्वादीत जाल्ली जातली. आनी त्या सुद्दां माट मंत्रां आनी कितें पितीसपणाची वस्तू आज आमचे जिवीत उदार हाडना. इवन आमच्या जिवितान आज आदार दिवंक शकना. एकच म्हज्या मोगाचे न्हू, देवाचो आत्मो दैवीक सकत मात्र आमकां फुडें व्हरूंक शकता, फुडें व्हरूंक शकता. परतून पळय देवाचें तर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 16:13 साताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळा तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयता. साताचो पवित्र आत्मा तुमकां सत म्हणल्यार जेजूला व्हरून पावयता आनी दैवीक सक्तेन हर एक दिसा आमकां तो भरता. आज फटकिरे आत्म्या लागीं साताचो पवित्र आत्मा व्हरून पावयना, लॉसच्या सुवाते लागीं व्हरून पावयना,
ना आनी लुटून व्हरच्या सुवातेला येवन पावयना ना आज दुकां गळोवंक कारणां आसच्यात आसल्या सुवात लेगी पवित्र आत्मो आमकां व्हरून पावयना. पवित्र आत्मो सताचो पवित्र आत्मो आमचे देवन आयल्या वेळार संपूर्ण आमकां सता कोण पावयता. अर्धे सत अर्धे फोट न्ही, संपूर्ण त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर म्हाका हे पवित्र आत्म्या म्हजेर देवने, हे पवित्र आत्म्या म्हजेर देवने. म्हज्या मोगाचेर परतून देवाचें उतर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14:26 कित्याक तो आमकां शिकयता, तो आमचो शिकोवणदार जावन आसा. पळया, पूण म्हजे न्हय बापूस तुमकां मजतदार पाठयतालो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतालो. पवित्र आत्मा तुमकां सगळे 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 शिकयतालो. सगळे शिकयतालो. आज म्हज्या मोगाचेर आमी खंय जावची गरज ना. पळया, एक घडी आमी बायबल सारके वाचा कितले अपुर्बायन, कित्याक आमकां जिवीत दिसपडते चलयचें जाला हो एक बायबल आसतो वयस जाला. म्हज्या मोगाचेर रामार कुटुंबा जिवीत आमचें जिवीत बांदून हाडयेन. कित्याक आज अंतू आसा उत्सव दैवीक सकत. आज पवित्र उत्सव म्हज्या मग आपोस्तलाची देवण येयल्यो दीस सकत दिसान दीस आमी मागून घेवया आनी त्या आत्म्यान बरच्या खातीर मागया. आज एक घडी भर आमचे हात उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया. म्हज्या फाटल्यान म्हणा, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र म्हजे देवने, म्हजे देवने, सताच्या आत्म्या, मगाच्या आत्म्या, देण्याच्या आत्म्या, पवित्र आत्म्या, म्हजे देवने, दैविक आत्म्या, म्हजे देवने, शिकोणदार आत्म्या, म्हजे देवने, आमकां चलयतले आत्म्या, आमचे देवने, आमकां आदार दितले आत्म्या, आमचे देवने. हालेलुया, हालेलुया. जाणेकले म्हणे देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने, देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने, देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे नितळकर, निर्मळ, पवित्र कर, कृपेन भर. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवाने, आमचे देव. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सम्या आज आमच्या कोणे पुरा माग म्हणला, आयुष्यात आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तणीर आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, कोणाचें ऑपरेशन, इवन खंयची गरजेत आसात, पयशाच्या समस्येन आसात, रिणां सांपडला, दुकां कळोन आसात, कश्टान आसात. हे पवित्र आत्म्या आमकां जण आदार दी. हर एक कश्ट तो निवार, वायट तो निवार, जाणवायन बोर, उदरगती पावय, सर्गीच्या सक्तीन आमकां बोर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर हर एका दिसा त्या पवित्र आदार आमी मागून घेवया. तो पवित्र आत्मोत आमकां चलोवन व्हरूं दी, राखूं दी आनी सांबाळून व्हरूं दी. तशेंच फाल्यां सांजेर ब्रेस्तारा सांजे 6:15 7 ते 9 विशेष जुनाच्या म्हयन्या खातीर आशिर्वादा खातीर आमी मागचो दीस जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज प्रत्येक तरान मागया. आयचो दीस प्रत्येक तरान जुनाची 1 तारीख सगळो म्हयनो आशिर्वादांनी, पवित्र आत्म्याच्या आदारान, पवित्र सक्तीन, पवित्र देण्यान हो म्हयनो चलोवन व्हरूंक आमकां कृपा आनी बळ मेळचे खातीर मागया. फाल्यां 16:30 7 ते 9 सुखान आसतना जण एकले आस्वात्रे. कित्याक म्हणल्यार सगळ्या म्हयन्यात मागणें आनी तेलोवणी आसताली सगळ्यां खातीर. विशेष रितीन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव चार्ल्स उडपितावन आमकां ट्रॅव्हल करूंक PCR रिपोर्ट जाय आशिल्लो, पूण आमकां त्या वेळार ताप पयलो देखून हांव आनी म्हज्या मिसेस मस्त भियेल्या. आमी ब्रदर प्रकाशक आमचें पिटिशन धाडलें. आमी ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासल्या. आजापान म्हणले वरी आमकां रिपोर्ट नॅगेटीव आयलो. तशें जाल्ल्यान आमकां ट्रॅव्हल करूंक कांयच प्रॉब्लेम जावनात.
इतले व्हडले अजाप केला धन्य देवाक अर्गाने होगळा डिवायन मस्ती टिमाक देव बरें करूं. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. We adore you, Jesus. Today, I want to give testimony about myself, Teresa. I am from Pune. Today, I want to thank Lord for the miracles He has done in my life and in my family. Jesus, thank you for giving us a light connection. Thank you, Lord, for giving to solve our water issue, Wi-Fi issue. And thank you, Jesus, for giving all these miracles in our life. I want to even thank you, Brother Prakash and his team, for praying for us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Lord. म्हजें नांव मेरी. हांव कुडयाळतान उलयतां. पयल्यान पयलें म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां. म्हाका BP आसली 7 वर्सां जावन. हांवें 3 वरांच्या मागण्यान सक्रामेंताच्या मुखार मागलें म्हजी BP गूण कर जेजू म्हणून मागलें आनी म्हजी BP आतां कंप्लीट गूण जाल्ल्याक म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां. दुसरी टेस्टिमनी म्हज्या पुताक पांय स्लीप जाल्लो आनी पांय तो दूख आसलो, गांठ सुजिल्ली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांवें तें रिपीट केलें. आतां म्हज्या पुताचो पांय कंप्लीट गूण जाला, शूज आनी घालता. येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे मिसांग काम चलोवन व्हरूंक जाय जाल्ली कृपा आनी आदार देव तांकां फावो करून दी आनी पवित्र आत्म्यांनी भरोवन दी म्हूण मागतां. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, अर्गां जेजू. हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. I would like to thank God for the many wonders He has done in our lives by just clinging on to His words. For successful surgery of a non-Catholic friend of mine, which was almost impossible. For helping my son to clear all his exams. For blessing with a yearly bonus to my husband. For helping my eldest son to get scholarship and my niece in her board exam. I thank God for all the countless blessings He has bestowed upon us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.